जाल्यार म्हणजे भुरगो येवकू ना परत स्कुलांतल्यान येवकू ना मागीर थिंग बस स्टॉपार हांव वाट पळयत रावलो हांव मेळना म्हणटकीर मागीर हांगा रेल्वे स्टेशन गार्डना कडेन सगळे कडेन सोदलें हांवें मडगांव बी गेल्लो रेल्वे स्टेशनाचेर. कुडचडे वाठारांतलो 7वेंत शिकपी 13 वर्साचो भुरगो खंय गेल्या 3 दिसां सावन घरा परतिल्लो ना. त्या भुरग्याच्या घरच्यांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण तो स्कुलान गेल्लो आनी थंय कोणा भुरग्या बरोबर झगडी जावन ताणें मुठी मारून त्या भुरग्याक बरीच दुखापत जाल्या अशें सांगून भुरग्याच्या पालकाक खंय स्कुलान आपोवन घेतिल्लो. ह्या वेळार ताचो पालक स्कुलान गेलो आनी ताणें आपल्या भुरग्याक खंय अशा वागणुकेक लागून समज दिलो, तापयलो. उपरांत दोनूय भुरग्यां मदलो वाद मिटयलो आनी ताचो पालक परत कामाक गेलो. मात त्या दीस आपलो भुरगो शाळेंतल्यान येवंच ना. आपणे ताची वाट पळयली, बसींनी रेल्वे स्टेशनार सोदलो, मात आपलो भुरगो आपल्याक मेळूना. जर कोणाकूय ताची खबरपात मेळ्ळी जाल्यार आपल्याक कळोवचें अशी मागणी ताच्या पालकान केल्या. कितें जालें भुरग्याचे कितें प्रॉब्लेम जालो? तर स्कुलाक गेल्लो तो सकाळी आनी म्हाका काम करता आसतना एक तेंगे ते ऑफिसांतल्यान म्हाका फोन येयला तुगे भुरग्या कडेन कोणा कडेन ते मातशी झगडी जाला आनी सामके तो मुठी मारल्या आनी ते भुरगो सामको सिरियस आहा आनी आत्तां यो म्हूण म्हाका सांगलें तेणी कोण तो हांव येयलो जाल्यार ते तीग जाण भुरगे थिंग ऑफिसां बसून आसलें म्हणटकीर हांवें भुरग्याक मातशें तशें करपा जायना न्हू अशें म्हणून टिचर बी तशें म्हाका आपोवन घेतलें म्हणटकीर बिचू उगी येवन घेवपाक कोता येना न्हू अशें म्हणटकीर हांवें तेन्ना भुरग्याक बी मातशें तापयलो आनी मागीर तूं तर अशें करून मस्तीपण तरी करता जाल्यार तूं आनी स्कुलाक शिकपा मती ना जाल्यार शिक ना जाल्यार तूं म्हजे कडेन कामाक यो म्हणून सांगलें हांवें बेश्टें अशें करून तांकां उजीर भुरग्याक अशें करून बेश्टी भिवयलो हांवें भिवून न्ही मागीर हांवें सर तांकां दोगांक भुरग्यांक एकट्याक केलो आनी एकमेकाचेर ताका सॉरी बिरी म्हणून ते सगळें मिटयलो म्हणटकीर हांव परत आमच्या कामाक गेलो ना मागीर 2-3 बसी बी गेले आनी ते बसी वचून बी फाटी वचून तेंगे बसीचेर बी सगळें सारकें पळयलां हांवें चारून बी काडलें हांवें मेळना म्हणटकीर मागीर हांगा रेल्वे स्टेशन गार्डना कडेन सगळे कडेन सोदलें हांवें मडगांव बी गेल्लो रेल्वे स्टेशनाचेर थिंग बी मेळना मागीर मडगांव गार्डना कडेन गेल्लो थिंगा बी मेळना मागीर मडगांव कदम बस स्टँडार बी गेल्लो थिंगा बी मेळना म्हापसा बी वास्को बी वचून गेलो वास्को बी मेळना मागीर हांगा हुबळी बी वचून गेलो सर सगळे ट्रेनी बी सगळे चेक खंयच्या क्लासान शिकतालो तो डी क्लास शिकतालो सर 70 नाव कितें चेड्यालें? श्रेष्ठ हिरेमठ. नंबर कितें मोबायल नंबर तुजो कितें? नंबर 9579704933. कितें सांगपाक सोदता लोकां कडेन वो तरी भुरगो तरी मेळ्ळा न्हू कोणी जाल्यार म्हाका एक मेळचें आनी म्हाका एक फोन करचें सावड्याचें कुडचड्यार. नमस्कार. कुडचडे हितून भागा भितर एक दुखदायक घटना घडलेली आसा. आमी पळयतात इस्कॉलांनी आतां भुरग्यां जर कितें म्हणलें भुरगीं तोंड घेवन वयता आवय बापायन कितें म्हणलें जाल्यार राग करून खंय तरी लिपोवन वता. पूण कुडचड्यार स्कूल आसा तितूंक 7th स्टँडर्डांत शिकपी श्रेष्ठ हिरेमठ हो जो भुरगो आसा जेन्ना इस्कॉलान भुरग्यांची झगडी येता भुरग्यांची झगडी ही आयजच जायना ही कालांतरान हेजे पयलीं बीन भुरगीं शिकल्या आनी झगडी जाता तितून मिटून वयता. पूण तितूंतल्यान बापूय जो आसा ताका फोन करता आनी सांगतात की तुज्या भुरग्यान कोणा तरी एक भुरग्या मारला आनी तो व्हेरी सिरियस आसा म्हण आनी तो कुळी जो कामाक बापूय आसा तो थंय धांवट येता आनी आपले भुरग्यान कोणा मारला हें पळयता. पूण ज्या भुरग्यान जो श्रेष्ठ हिरेमठ हे दोगांय झगडी जाले ते तिगी भुरगीं थंय बसून आसले आनी तेन्ना कॉम्प्रोमायज जालें उलयले की हें जावपाक जायना आनी बापायन सांगलें ताका श्रेष्ठाक की तूं अशें जर मस्तीपण करता जाल्यार तुका आपूण आपल्या बरोबर कामाक व्हरता म्हण आनी ही मस्तीपण जावपाक जायना आनी तूं सारको शिक म्हण. फर्स्टली जे बापूय आसा ते आपल्या भुरग्याक सांगतात काय मस्तीपण जावपाक जायना हे संस्कार जे आसा ते पयलीं साकून लागपाक जाय. जेन्ना भुरगो आसा तेजे खंय तरी भुरग्याक ते शिक्षण दिवपाक जाय किंवा ह्यो सगळ्यो गजाली जाले जाल्यार भुरगीं ह्या स्टेजीचेर तरी वतना. आयज श्रेष्ठ हिरेमठ जो आसा जो 7वी स्टँडर्डांत आयज तो लावपाचो आसा 3 दीस जाले आनी तेजे बापायन 3 दीस पयलीं कुडचडे पुलीस स्टेशनान कंप्लेन रजिस्टर केली आसा. तेणी आपलो मोबायल नंबर जो आसा तो मोबायल नंबर तुमकां सगळ्यांक दिल्लो आसा. जर आनीक फोटोय दिल्लो आसा जर कोणी गोंयांक भितर किंवा गोंयचे भायर जर आसत ह्या मोबायलाचेर ते कॉन्टॅक्ट करचो आनी एक बापाय आपलो भुरगो हरवलो आसा ताका खंय तरी मदतीचो हात करपाक दिवपाक जाय. आनी अशी जेन्ना भुरगीं वयता आयज तेजी बापायची एक संकट येयल्लें आसा आपलो भुरगो ना आनी जेन्ना बापूय जेन्ना कितें म्हणटा भुरग्याक तो रागान म्हणना खंय तरी ताका शिक्षण येवपाक जाय देख येवपाक जाय रागान म्हणटा. पूण ही जी जबाबदारी आसा आनी अशे पद्दतीन ताका फोन करून जेन्ना सांगता तो दुसरो भुरगो जो आसा तो सिरियस आसा तेन्ना बापायचे जो बापूय खंयच्या कामां आसा धांवट येता आनी जेन्ना तुमी जो मॅनेजमेंट जो आसा तो जर हेजे कंट्रोल करपाक शकना जाल्यार भुरग्यांक तुमच्या इस्कॉलांक धाडपाचें कित्याक असो सर्वसाधारण जो पेरंट्स जो आसा तो पेरंट्स हो आयज करतात आनीक आयज त्या भुरग्याक सोदपाक सुद्दां तितली जबाबदारी मॅनेजमेंटाची आसा. मॅनेजमेंट आयज न्हिदलेलें आसा
आनीक मॅनेजमेंटान खरें तर ह्या बापायक श्रेष्ठाच्या बापायक हेल्प करपाक जाय आसलो, तो सुद्दां हेल्पाक दिसून येना. ताका लागून सगळे गोंयकारा कडेन मागता जो फोटो आमी तुमच्या मुखार दाखयता त्या फोटोच्या आधाराचेर किंवा मोबायल नंबर जो तेणी सांगलेलो आसा त्या आधाराचेर ह्या भुरगो जर मेळत जाल्यार तेच्या बापायक अवश्य कॉन्टेक्ट करचो आनी एक बापायक आपलो भुरगो परत मेळपाक हो सगळ्यांचो आदार दिवचो.